गोयात एसटी राजकीय आरक्षण जावचे ह्या हेतान भाजपा वावुरला। आता नोव्हेंबरात जावपी हिवाळी अधिवेशनात हे बिल पास जातले, प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेन पत्रकार परिषदेत सांगले। पार्लिमेंट अधिवेशन हे 22 जुलै ते 12 ऑगस्ट पर्यंत चलपाचें आशिल्लें, पण कांय काँग्रेस आनी बाकीच्या इंडिया अलायन्सांनी मातशी डिस्टर्ब केल्ल्या कारणान 9 ऑगस्ट ह्या दीस पार्लिमेंट सिनेडाय एडजॉर्न जालें आनी एक दीस पयलींच सोंपलें। एकूण 15 दिसांचो कार्यकाळ जालो, 16 दीस आशिल्ले एक्चुअल वर्किंग डेज फॉर 15 डेज। हाच्या भितर देशाची बजेट दवरली, ती पास करून घेतली। डिमांड असले ते डिमांड वेगवेगळ्या खात्यांचे डिमांड तातूंतय ते पास केले आनी ह्या वेळाचेर विविध विशयांचेर एक गोंयकारांच्या वेगवेगळ्या विशयाचेर म्हाका उलोवपाक एक संदी मेळ्ळी। ग्रँट आसत आमचे वेगवेगळे, तातूंतल्यान हावजींग अफेर्स आसत, अर्बन डेव्हलपमेंट ह्या विशयांचेरूय हांव डिमांडाचेर उलोवपाक संदी मेळ्ळी। हांवें एकूण ह्या सगळ्या हाच्या भितर एकूण 90 प्रश्न, स्टार आनी अनस्टार अशे 90 प्रश्न हांवें ह्या अधिवेशनाक घातिल्ले आनी तातूंतले सगळे 30 प्रश्न म्हजे हे त्या अधिवेशना भितर, म्हणजे प्रत्येक दीस एवरेज 2-3 अशे प्रश्न हे म्हजे वेगवेगळ्या खात्याचे त्या हातूंतल्यान आयले आनी तातूंतल्यान बरेचशें इट वॉज इन्फॉर्मेटीव, बरेचशें इन्फॉर्मेशन ताच्या भितरलें मेळिल्लें आसा। कांय प्रश्न रिलेटेड टू गोवा, म्हणजे बहुतेक ऑलमोस्ट 90% प्रश्न जे आशिल्ले ते गोंयच्या संदर्भांत, हांव रिप्रेझेंट गोंयांत करता आनी त्यामुळे गोंयच्या संदर्भांतले वेगवेगळे प्रश्न वेगवेगळ्या खात्यांक म्हाका एक विचारपाची संदी मेळ्ळी आनी त्यामुळे तातूंतल्यान एक बरें इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळटा। ताचे मायक्रो स्मॉल मिडियम एंटरप्रायजीस आसात, हावजींग अफेर्स, ट्रायबल अफेर्स, स्कील डेव्हलपमेंट एंड एंटरप्रिनरशीप, यूथ अफेर्स, कल्चर, रुरल डेव्हलपमेंट, टेक्नॉलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, जलशक्ती, सिव्हिल एव्हिएशन, हेल्थ एंड फॅमिली वेलफेअर, फिशरीज डिपार्टमेंट, एज्युकेशन, लॉ एंड जस्टिस, रेल्वेज, कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, पेट्रोलियम एंड नॅचरल गॅस, सिव्हिल एव्हिएशन, कॉर्पोरेट अफेर्स अशे विविध, एज्युकेशन अश्यो, रेल्वे आनी फूड प्रोसेसिंग अशे विविध प्रश्न हे म्हजे ह्या सेशना भितर लागले। एसटी रिजर्वेशन, कारण आमी एसटी रिजर्वेशन हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन गोंया भितर जावं जाय म्हणून आमी सगळे प्रयत्नरत आशिल्ले। आमकांय दिसतालें की लोकसभे पयलीं तें जावं जाय, पण तें थोडेशें लोकसभे पयलीं जावना, पण आमच्या नेत्यान सांगिल्लें, आमच्या होम मिनिस्टरान आमी तें करतलें। पण बऱ्याचदा कशें आसा की आमी तें जातलें हें सांगपाक कमी पडलें आनी काँग्रेस जावचें ना हें सांगपाक तेंच्यांनी अपील सगळ्यांक केलें, हें फटयतात म्हणून, कारण आमी केन्नाच फटोवना। भारतीय जनता पार्टीन जी गोश्ट केली ती मना पासून केल्ली आसा। गोंया भितर एसटीचें रिजर्वेशन सुरवाती पासून जॉबाक आसत किंवा बाकी सगळ्या गोश्टी हें गोंयांत प्रत्येक रिजर्वेशन हें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्लें। त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आशिल्ले आनी केंद्रांत भारतीय जनता पार्टीचें आमचें सरकार, एनडीएचें सरकार आशिल्लें अटल बिहारी वाजपेयींचें त्या वेळार, आनी आतांय आमी सांगलें जातलें म्हणून। पण रिजर्वेशनाच्या संदर्भांतलें म्हजें बिल, पॉलिटिकल रिजर्वेशनचें स्पेशल मेन्शन हांवें 24 तारखेर म्हजें आयलें, 24 जुलयाक, आनी 29 जुलयाक आमचें एसटी पॉलिटिकल रिजर्वेशनचें बिल जें आसा तें पार्लिमेंटा भितर इंट्रोड्यूस जालें आनी खरें म्हणत जाल्यार तें 9 तारखेर चर्चेक आशिल्लें आनी तेन्ना तें पास जावपाचें। पण सिनेडाय आमची पार्लिमेंट सोंपली, हें केली आनी त्यामुळे तें थंय येवना। त्यामुळे येणारी जी हिवाळी अधिवेशन आसतलें नोव्हेंबरात, त्या अधिवेशनाक तें डेफिनेटली पास जातलें आनी आमकां सगळ्यांक एक इच्छा आसा की भारतीय जनता पार्टीचो पयलीं पासून एक हें आशिल्लो की पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें गोंया भितर जावं जाय आनी तें जातलें। दुसरो विशय जो म्हाका मांडपाक मेळ्ळो तो खूब जाण म्हजे कडेन येताले की बऱ्याच हातूंत वेगवेगळ्या हातूंतले राज्यांतल्यो कांय फायनान्स कंपनी गोंयांत येतात आनी सुरवातीक ते रिटर्न भरपूर दितात आनी एक 100 रुपयाचे 200 करतात आनी वगैरे, आनी जसो एखादो इन्वेस्टर भरपूर पयशे घालपाक लागलो की ताका एका रातीन नाच जातात आनी तातूंतले कर्मभूमी ह्या एक जी संस्था माशेलान कितें तरी, तातूंत बऱ्याच बाबड्यांचे पयशे भितर उरिल्ले आनी ती पुलीस कंप्लेंटूय जाल्ली आनी त्यामुळे एखादी अशें खूब आसतले पण तेंच्यो पुलीस कंप्लेनी जावना। त्यामुळे तेंचें नांव म्हाका घेवपाक म्हणूना। पार्लिमेंटान जर एखादो विशय जर मांडटलो जाल्यार ताका प्रूफ लागता आनी त्यामुळे कर्मभूमीचे एकच जाग्यार ती कंप्लेंट तेजी फायल जाल्ली आसा, बाकीच्यो जावना। आनी त्यामुळे एखादे कोणाचे जर अशे विशय आसत जाल्यार ते आमी
त्याच्या बरोबरच आमी जेन्ना लेटर करपाक जाय म्हणून ते हांवें लेटर करपाचें होम मिनिस्टराक दवरलां आनी कांय जाणांचे जर ते कंप्लेनी आसत खूब जाणांचे इन्वेस्ट केल्ले पयशे आसा मेळूना आनी त्यामुळे ते मेळपाक लागून कितें तरी एक्शन जावं जाय म्हणूनय हांवें ह्या पार्लिमेंटा भितर स्पेशल मेन्शन केल्लें. त्या नंतर गोंयचो एक ज्वलंत विशय आशिल्लो तो खाजन लँड. कारण एक टायम आसतालो खाजन लँड ही ते शेतकरी त्या वेळाचे ते आपापल्या सगळे कंट्रिब्युशन करतले तेंचे खाजन लँड सोसायटी आसताली आनी त्या मागीर ते पयशे काडून बांद ते बांदताले. पण आतां हळू बरेच जाण थोडी शेतां करपाचे थोड्यांनी बंद जालें त्यामुळे बांद ते ती स्लूज गेट जाका म्हणटात ती घालपाक पयशे लागतात आनी बरेचदा आमी शेती करनात आनी त्यामुळे ते हें जावपाक मोडपाक पाविल्ले आसा. आनी म्हणून हांवें सगळें करतकच खूब जाण शेतकरी म्हाका सांगताले म्हणून हांवें एक विशय खाजन लँडाच्या संदर्भात केंद्र सरकारान आमकां टॅक्निकल आनी फायनान्शियल मदत करची अशी हांवें मागणी केल्या. हांव मुख्यमंत्र्याक उलयलो, एग्रीकल्चर आमचो वॉटर रिसोर्सीस मिनिस्टराकूय सांगिल्लें आसा की तुमी हांगाल्यान एक टोटल तेजी प्रोजेक्ट आनी कितें एग्जॅक्ट आसा सिच्युएशन हें दियात म्हणून हांवें म्हणजे उलयलो स्पेशल मेन्शन आनी त्या नंतर हांवें जलशक्ती मिनिस्टर जो आसा ताका एक लेटरूय बरयल्लें आसा आनी ताका सांगिल्लें आसा की आमकां एक निदान 500 कोटी ह्या कामाक तुमी दिवचे अशी मागणी केल्या. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली.